7, 8:15. बाबाचे आणि भुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो लोक आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं ह्या कौलीक वर्सा आमचो विशय जावन आसा तुमी म्हजे गोवाय जेजूच्या स्वर प्रवेशा समयार जेजून म्हणलें सगळ्या जुदेयांत आनी सामाऱ्यांत आनी संवसाराच्या शिमा बोरयांत तुमी म्हजे गोवाय जातल्या जेजूच्या शिसां उपरांत जायत्यांनी फुडारी कोण घेतलें आनी ते जेजूचे नीस गोवाय जाले आयज आमी महादोबरांतीत देव आपण्याचो आयतार समोर उरतां आयचो विशय म्हणल्यार आपल्या दागाच्या मोल्यान काम करून मानाय आपोवन भायर सरलो आमच्या कुटुंबांतल्यान देव आपणें उठून जावन सगळ्यांक आमकां आयज उबो जावंक आसा हें घडटलें जाल्यार आमचें कुटुंब मोगाचेर एकवटाचेर मागण्यांचेर जावची गरज हेंच मतीन दवरून आमचें कुटुंब हे वेदेचेर उबारून पवित्र मिसान कार्तिकायेन बापा लागीं मागया मोगाच्या बाबा भयणीनो आयज आमच्या दोन प्रांतांत हो देव आपोवण्याचो आयतार मानयत आसतना खरीचपणी जेजू आपल्याच्या मोड्यान तरणाट्यांक आपयता तेन्ना बरे आवय बापूय कांय जाणां तेंको दिवपाक फाटीं सरतात पूण थोडीं जाणां दितात दुबावना आनी हो तेंको दिवन आपल्याच्या पुताक आपल्या दुवांक देवाक भेटयतात जेजूच्या दाकाच्या मोड्यान काम करून फुडें वचपाक तांकां उत्तेजन दितात तर ह्या आवय बापायक आमी काळजांतल्यान दिन वाचुया आनी तांकां लागून आयज आमकां आमच्या गोंयांत जायते यात्रीक फावो जाल्यार मोटवाशी फावो जाल्यार म्हूण मनान धरून देवाक कारभार घेवया आनी तेच बरोबर देव आपोवण्या खातीर आमी मागुया जें बी आमच्या भावार्थान आवय बापूय जावं दुसरी भुरगीं जेजूचेर विस्वास बाबार दवरून घरान भोंवतात ते अदीक किल्लून वयर सरून आनी अदीक करून आमचे तरणाटी देव आपयता तेन्ना तांणी ह्या कोण्या प्रेम मागून जेजूच्या मोड्यार जायते उमेदीन भावार्थान भरलेले भावराडी फुडें सरून आमकां गोंयांत जायते यात्रीक मेळून आमी हे मागणे आयच्या दिसा हे देव आपोवण्याच्या दिसा करूया आनी हे मनान धरून आमी आमच्या सेमिनारींनी आपल्याची आकारणी करतात त्या नेकपणान त्या सगळ्या तरणाट्यांचो उलास करूया जावं कॉमेंतांनी जावं सेमिनारींनी ही आकारणी जाता तेन्ना तांणी भावार्थान आपल्याचे ही देव आपोवणी ताका दिलां ती तांणी अदीक सुदरावंक आनी भावार्थान तांणी वाडोवंक आनीक तशेंच तांची आकारणी करतल्या तांच्या वडिलांक कृपा आदारान व्हड मागुया ही तांची आकारणी तांणी देवाच्या आनी बेल्याच्या मोगान तांकां शिकोवंक आनी त्या सगळ्या तरणाट्यांक एका दिसा बरें यादनीक जालेले पळोवन आमकां फावो जावं आनी विसाचें बलिदान आमकां फळादीक जावचे खातीर जायते चुकी आमी केल्या त्यो उठून घेवया अदीक करून जायते फावटी आमच्या कुटुंबांत आमी यादनिकाचेर आड उडयल्या
ताचे इल्लेशे गुन्यांव व्हड करून दाखयल्यात आनी आमच्या भुरग्यांच्या मनांत कोडून बी आमी भोगना आनी हे खातीर फुडें जायते फावटी आमची आपोवणी पासून देवाक दारांत आमच्या मरून गेल्या कित्याक असलीं उतरां आयकतोच भुरगीं फुडें विस्कारीत जाल्यात आनी देव आपयता तेन्ना पासून तांणी फुडें ना म्हणटा तर आमी असले भानगडीन आमचेय फुडें सहकार आसा म्हणून करून घेवन असल्या चुकीचे गुन्यांवांचे कार्तिकायेन बोगसणे मारूया हांव पातकी सोर पुर्वेदार देवाक आनी तुमकां बाबा कडेनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ते पासत सदांचा मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां कडेनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करप म्हूण प्रार्थून मागता सर पुर्वेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं सगल्या आमच्या यात्निका पासत आनी देवाच्या म्हड्यार भाव करून फुडें सरल्यात तोरणाड्या पासत देवाची तूं सेवा करणी करून आमी महिमा देवाक गावया Emis dapat tergantin berita Inas Mariano anik Benedita yang ci bawena dapat terkejung tentang melda sabarut karantena besar tetapi sebesar Emis sangka mabuya. Deva Bapa
पवित्र सभेचे सगळे नेम तुम्ही तुझ्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायल्याय. तुज्यो आज्ञा पाडून सासणाच्या जिविताक पावून आमकां फावो कर. आमच्या सोबिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजे सभेक पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचो. सोवेस्कोर मेळटा तेन्ना ताका सोदून काड. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार. कोट्या मनशां आपली वाट सांची आनी वायट मनशां आपली चिंतना सोदची. ताणें सर्वेस्पराशी परतून येवचें आनी तो ताची दया करतलो. ताणें आमच्या देवाशी येवचें कित्याक तो ताका भरपूर भोगसणे दितलो. कित्याक म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सर्वेस्पोर. जितले मोलोक पृथ्वे परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटा परस आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना परस उंच. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. दिसान दीस तुका दिनवासता आनी तांबो नासतना तुज्या नांवांची स्तुती करता. सर्वेस्पोर कितलो तोर आनी हुंडीवंत. ताच्यो थारायच्यो ताव घेवंक नजो. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदांच लागींच आसा. सर्वेस्पोर कितलो कोणवालो आनी माई मोगाचो. ताचो राग सोत करून थरता तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगळ्यांक आपल्या रोचनाक कितलो माई मोगाचो. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदांच लागींच आसा. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीतपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो पोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक कोऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पोर सदांच लागींच आसा. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदांच लागींच आसा. बागीवर पावलून फिलिप्परान बरयलोलें चिटी वेलें वाचो. बाबा भयणीनो, हांव मरूं वो जिवो आसूं. सदांच आनी अदीक करून आतांच सगळ्या बोलान क्रिस्ताक म्हजे कुडींत महिमा मेळटली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हळ्यार क्रिस्त आनी मरण म्हळ्यार फायदो. अशें आसतना जिवन म्हज्यान अदीक फायद्याचें काम करूंक जाता जाल्यार हांवें कितें विंचून काडचें तें म्हाका समजना. दोनी वाटांनी हांव ओडून वेता. एके वाटेन बेगीन हें जिवीत संपून क्रिस्ताशी आसूंक हांव आशेतां आनी हें एकदम अदीक बरें. पूण दुसरे वाटेन हांव आजून जिवो उरूंक तुमचे पासत अदीक गरजेचें. कितेंय जावं जेजूच्या शुवर्तमाना प्रमाणें जियेयात. देवाचें उतर हें. उतराक सगळीं उबी रावया. तुज्या पुताची उतरां आयकून आमची काळजां उगड सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान
जेजून आपल्या शिसांक ही कोपाक सांगली, स्वर्गीचे राज अशें एक भाटकार फांत्यार उठून आपल्या दाकांच्या मोड्यान काम करूंक मानाय आपोवंक भायर सरलो. दिसवड्याक 1 दिनार फारीक करून वावराड्या लागीं कोपलात करून ताणें ताका आपल्या मोड्याक धाडले. सुमार 9 वाजता भायर सरून तिट्यार बेकार आसलेल्या हेरांक ताणें देखले आनी म्हळें, तुमी म्हज्या मोड्याक वचात आनी हांव तुमकां फावो तें दितां. आनी ते गेले. परतून 12 आनी 3 वाजता भायर उबे आशिल्ले ताका मेळ्ळे आनी ताणें तांकां म्हळें, तुमी आख्खो दीस हांगासर कित्याक बेकार रावल्यात? ताणीं जबाब दिलो, आमकां कोणेच वावराक लावंक नात देखून. ताणें तांकां सांगलें, तुमी सगळे म्हज्या मोड्याक वचात. सांजे भाटकारान आपल्या मुद्दमाक म्हळें, वावराड्याक आपय आनी निमाणें काम सुरू करून पयल्याक पुर्यान दिसवडो दी. सुमार 5 वाजता कामाक लागवले ते आयले आनी जण एकल्याक 1 दिनार मेळ्ळो. पयले आयलोले ते लागीं सरून आपणाक अदीक मेळटलें म्हूण समजले, पूण तांकांय जण एकल्याक 1 दिनार मेळ्ळो. तांणी तो घेतलो खरो, पूण ते भाटकाराचेर गुणगुणून म्हणूंक लागले, ह्या निमाण्यांनी 1 तासभर काम केलां, तरी आख्ख्या दिसाचो भार आनी उणीद घेतल्यांक आमकां आनी तांकां तुवें एकेच तरेन लेखल्यात. पूण तांतल्यान एकल्याक जबाब दिवन ताणें सांगलें, इश्टा, हांवें तुका उणीद करूंक ना, तर 1 दिनार घेवन तुवें म्हजे कडेन कबलात केली नाय. तुजें तें घे आनी वच. तुका दिलां तशेंच ह्या निमाण्यांकूय दिवंक म्हाका खोशी. तर म्हाका जाय तशें म्हज्यान करूंक नजो, वो हांव बरो म्हूण तुजो दोळो फुटलो. हेच परी निमाणी ती पयली जातली आनी पयली ती निमाणी जातली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे मोगाच्या बाबा भगिनो, जेन्ना हांव पयलोच यात्रेक जालो तेन्ना पास्टरल इन्स्टिट्यूट ओल्ड गोवा हांगासर आमकां 10 म्हयन्यांची आकारणी जाताली आनी ती जाल्यार यात्रीकपणाची मागणी जाल्या उपरांत 1 वर्स पिरगोजेंत अनुभव घेतल्या उपरांत आमकां ओल्ड गोवा पास्टरल इन्स्टिट्यूट हांगासर 10 म्हयन्यांची शिकवण घेवपाक मुद्दून वतात. त्या समयार यात्रिकांक थंयसर आसलेल्यांक दर विकेंड्स म्हणजे सोनवाराचे इगोर्जांनी पाठोवन दितात. हे भाशेन थंयसर वचून तांणी आनीक अनुभव घेवन थंयसर विसाची भेट करून प्रवचन करून आनी दुसरे कार्यक्रम जो आसा आयताराचो जांतून शिकोवपाचो जावं शिकवण दिवपाचो ताचे उद्देशी आमची आकारणी अदीक बरी जावं. आनी असल्या समयार बाबा म्हणिलो, एका फिरगोजेक हांव वेतालो तेन्ना ते विगारान म्हाका आदल्या आयताराक सांगलें, फादर, फुडल्या आयताराक देव आपोवण्याचो आयतार, म्हणटोच तूं यात्रेक कसो जालो, तुका आपोवणी कशें आयलें, हें सगळें तुवें परजेक तुजो अनुभव सांगलेलो म्हाका जाय. म्हणटोच तयार जाव आनी यो आनी तुजें प्रवचन कर. आनी तेन्ना हांवें चिंतलें, बरें फादर, हांव फुडल्या आयताराक म्हजो अनुभव सांगता, कोणा उद्देशी आपोवणी आयली तें हांव तुका परजेक घुमयतां. देव आपोवण्याचो आयतार आयल्या उपरांत विसाचे भेटेर हांवें प्रवचन सुरू केलें.
आनी सुरू करता आसतना आमी म्हणली आयज देव आपोवण्याचो आयतार. आनी ह्या देव आपोवण्याचो आयतार म्हणटच तुमच्या विगारान म्हजे लागीं मागला. म्हाका देवान कशें आपोवणें दिलें, कोणाचे उद्देशीं आयलें आनी कशी म्हजी आकारणी जाली सगळें थोड्याच उतरांनी तुमकां अनुभव दिवपाक म्हाका सांगलें तें आयज तुमकां सांगता. मोगाळ भावा भयणीनो, जेन्ना हांव ल्हान भुरगो आसलो तेन्ना हांव म्हज्या गांवच्या इगोर्जेच्या इस्कॉलांत वेतालो. आनी ते गांवचें इस्कॉल म्हणल्यार सांजेचें आसलें, बट सकाळचें आमचें प्रायमरी स्कूल त्या काळार पुर्तुगेज भाशेन स्कॉला प्रिमारिया म्हणटाले थंयसर वेतालो. आनी सांजेच्या 11 स्कॉल म्हण आसतालें. थंयसर आमकां सोल्फेज शिकयताले, म्युजीक शिकयताले, गायन करूंक शिकयताले. आनी जेन्ना आमी सद्दां आमकां संवय केलोली मीस सर्व करपाक इगोर्जेंत येवन यात्रिकांक आदार करपाक, आनी जो मेस्त्री इगोर्जेंत गायनां करतालो तो सदांच आमकां आपल्या बरोबर रावपाक आनी आपल्या बरोबर गायन करपाक आमकां आपल्या बरोबर गायन करून आपयतालो. आनी त्या उद्देशी आमी अदीक म्हाका इगोर्जेचो देवाच्या वस्तूंचो मोग लागलो. आनी सेमिनारिस्ट जाल्या उपरांत दोतोर शिकोवपाक मायाच्या म्हयन्यान दिसपट्टी म्हाका इगोर्जेंत आपोवन व्हरताले भुरग्यांक दोतोर शिकोवपाक, वयल्या फुडल्या जावं दुसऱ्या भुरग्याक. आनी त्या काळार आयताराची आनी ब्रेस्ताराची दोतोर जाताली. आनी तेन्ना इगोर्जेंत आमी यात्रिकाक आदार करतले, गायन करतले, ह्या सगळ्यो वस्तू करतले म्हणटच आमी मीस सर्व करतले. तेन्ना ताचे उद्देशी म्हाका म्हज्या मनांतूय जालें म्हज्यान हे भाशेन यात्रेक कित्याक जावपाक जायना. आनी दुबाबरीन म्हजी आवय म्हाका तेंको दिताली, मागण्यांतूच तेंको. कित्याक आमचो घोराबो म्हजो घोराबो चडसो व्हडचो न्हय, गरीब घोराबो आसलो. आनी हांव आनी म्हजो भाव दोगूच आमी. आनीक म्हजो बापूय हांव SSC करता आसतना सोंपलोलो. मागीर म्हज्या आवयचेर पेज आयलो. तिणें म्हाका शिकोवपाक जायते त्याग केले, सॅक्रिफीस केले, दुसऱ्याच्या घरांनी काम केलें, दुसऱ्याच्यो आडयो घासल्यो, दुसऱ्याची घरां सफाई करून दोन पयशे एकठांय करून ती दिसवडो जोडटाली आनी आमकां दोगांयकूय पोसताली आनी इस्कॉलाक धाडटाली. आनी भाशेन तिच्या दुकानी तशेंच घामाक घाम मारून दिसांतलो रात दीस करून तिणें आमकां शिकयलें. आनी म्हाका शिकयले उपरांत हांवें आवयचे कश्ट पडून म्हाका जायतें दूख भोगतालें. आनी जेन्ना हांवें आवयक सांगलें हांव सेमिनारींत वेतां, तिच्या दोळ्यांत दुकां भरलीं. ती म्हणून लागली, बाबा वच, देव तर तुका आपयता जाल्यार वच, म्हजे कश्ट पडे नाका, देव आमकां खंयच्यानूय तरी पावतलो. आनी हांव सेमिनारींत गेलो. सेमिनारींत वचून जायतो काळ म्हज्या आवयक त्रास पडले दुबावना. कित्याक हांव जावन आसलो व्हडलो पूत घराचो आनी तुजो दुसरो भाव आसलो तो दुसरो आसलो. आनी जेन्ना म्हजें शिकोवप चल्लें आनीक शिकपाचो वेळ सोंपलो आनी यात्रिकपणाची मागणी आयली तेन्ना म्हजी आवय सगळी खुशाल जाली. म्हज्या कश्टाचो फळ म्हाका मेळ्ळो अशें तिणें म्हणलें. हांवें म्हज्या पासत पुता पासत आंकताली. आयज म्हाका ही जावन आसा धादोसपण म्हज्या जिविताचें. ती मागताली सदांच मागण्यांच्या आपल्याक. ल्हान आसतना दुबाबरीत म्हाका बराबर मिसाक व्हरताली आनी केन्नाच हांव तें मीस चुकय नासलो. कित्याक इतली म्हाका संवय जाल्ली मिसाक वचपाची की सदांच जायते फावटी मिसाक ती वयताली तेन्ना जायते फावटी हांव आयलो तिका नाका आसलो आनी म्हाका बरें फट लागताली. हांव दोतोरागेर वेतां, तूं राव मातसो आज मीस ना, मिसाक येयनाका. आनी हांव ते भाशेन सोंप मानतालो. हे भाशेन म्हाका तिणें वयर काडलो, शिकयलो, जायते त्रास काडले आनी हे भाशेन म्हाका यात्री केलो. आनी यात्रिकाचे आपोवणें म्हाका दिलेलें पळोवन देवाक तिणें आर्गां दिली. बाबा भयणीनो, आयज जायती आमची तरणाटी आमच्या
गांवांनी आसा आनी दुबा वरेन देव ताका आपयता आपल्याच्या मोड्यांत आयज वपार तुमी आयकल्या एका भाटकारान ताकाच्या मोड्यांत आपल्याच्या बावराडी सोदून गेलो तो बावराडी आयले आनी ताका ताणें आवती आगामीक पासयलो ही वपार दुबा वरेन जेजून घातलेली जुदेवाक लागून फारिजेवाक लागून कित्याक फारिजेव जुदेव म्हणटाले आमी देवा मुखार पयले देवान आमकां विचून काडल्यात दुसऱ्यांक न्हय आमकां विचून काडल्यात आमी देवाची पोरसां आमकां पयले तारण मेळटलें पूण तांचे चिंतप सारकें न्हय म्हूण सांगपाक जेजू येवपार घालता म्हणटा जो पयलो आयलोलो बावराडी तो निमाणो आयलोलो ताका एकेच नदरेन त्या भाटकारान पयशे फारीक केले तरी तो ते गुणगुणूंक लागले आमी पयले आयलेले आमी आख्खो दीसभर काम केलां आमकां सुबेज पडूंक जाय आसली पूण ते भाटकारान म्हणलें म्हजी खोशी म्हाका म्हजें उदारपणा उदेशी हांव सगळ्यांक एक सारकें लेखूंक सोदतां तर बाबा भयणीनो देवाचें चिंतप आमचे भाशेन न्हय जरी तरी ओपारींत आमी पळयता निमण्या 5 वरांचेर आयलोले ताका आनी सकाळीं 8 वरांचेर आयलोले ताका एकेच भाशेन फारीक केले जाल्यार संवसारीक जागी प्रमाणे हें सारकें ना पूण देवाच्या राज्यांत तशें न्हय देवाचें राज सगल्यांक आपोवणें आसा पयलो आयलो तो निमणो आयलो तो हातूंत मदें देव अंतवर करिना तो खंयचे जातीचो तो कितें शिकला ना शिकूंक ना तो गरीब वो दुर्बळ अशें देव आमचे दोळ्यांनी वो आमचे भाशेन वागिना देवाची चाल बोलतीच ताची चाल वेगळीच आसा आमच्या चिंतपा परवडे ना म्हणटच देव आमचे सगळे उदार तो आमकां आपयता आपलो वावर करून आपल्याच्या मोड्यान आनीक ते फावो ती उरपाक दिता आमकां वावर करून आमी सगळे क्रिस्ती भावार्थी भावराडी पूण देवाच्या मोड्यांत यादनीक कशें काम करून जेजू मनशांक बिचून काडटा ताका आपयता आनी आपयले उपरांत ताची आकारणी करता आनी ताका आकारणी करून तयार करता आपल्याचे यादनीक जावन बाबा भयणो दुबावना जायते तरणाट्यांनी आयज वय म्हणून ते यादनीक जाल्या पूण यादनीक जाल्या उपरांत पासून बाबा भयणो मनीस तांकां जायते फावटी बरे नदरेन पळयना तांकां दुखयतात ताचेर भोगलांडां घालतात ताचें जिवीत अवघड करतात हे आमच्या गांवांनी फिरगोजांनी अशें घडटा जरी तर आयज जायतो सहकार आदार मेळटा फिरगोजकारांचो पूण तातूंत जायते फावटी थोडे आसतात जे जायते फावटी यात्रिकाचें नांव पिड्यार करतात आनी दुसरो तरणाटो हें पळयतात तेन्ना ताका आनीक उमेद येयना देवाच्या आपोवणे आसल्या पासून असले उलयलेले पळोवन ताका उमेद ताची पिड्यार जाता देवाच्या मोड्यांत वावर करून तर बाबा भयणीनो आमी जेन्ना देव आमकां आपयता आमच्या भुरग्यांक आपयता तेन्ना पयले स्वतेर जाणां जावया ही भुरगीं जावन आसात देवाची देणी आमकां आनी देवाची देणी म्हणटच आमी देव मागता तेन्ना ती देवाक आमी दिवंक जाय जेन्ना देव आपल्याच्या मोड्यांत वावराडी आपयता तेन्ना आमी तर म्हणलें म्हजो एकलोच पूत तो आमकां कोण पळयतलो आमकां कोण राखतलो कोण सांबाळटलो जाणटी पिरायेर कोण सांबाळ करतलो बाबा भयणीनो आयज तर नदर मारल्यार आमकां दिसून येता काजारी भाव आजारी पूत आसुनूय आयज जायते यादनीक जाणटे जालेल्यांची सेवा करतात जे फिरगोजेंत आसा थंयसान वचून माय बायची खबर घेतात जायते फावटी आमचे दारांत बरे बाब आसात भुरग्यो आसात त्यो जायते फावटी ताका पळयना आयज कितलींच जाणां आमची जाणटी भाव भयणां एकसुरी आसात घरांनी म्हणटच ताचे पूत खंय गेले हजर जावन लंडनाक गेले 2 वर्सांनी फुडें 1 वर्सान येतले आनीक लंडनाक रावून मागीर फोन करतले हे वाटेन बाबडी माय बाय कश्ट करतात पूण ताचें सांबाळपण करता
तोंड पळोवन गेल्यार फकत माद्रीस पूत कोत्ता माद्रीस दूख कोत्ता हे आयज दोळ्याभर दिसून येता म्हणटच मोगाच्या बाबा भयणीनो आमकां कोण पळयतलो आमचो सांबाळ कोण करतलो असल्या प्रश्नाक देव आपूणच जबाब दिता हांव सांबाळ करतलो हांव पावतलो हांव तुमकां आदार करतलो तर हें जावन आसा बाबा भयणीनो देवाचें उदारपण आमच्या समोर आनी तो असलो उदार जाता की आमकां जायते गुणांनी देण्यानी भरता आनी फावो त्या वेळार तो आमकां पावता त्या पासत गरज आयज जेन्ना आमी देवापणाचो आयतार मानयता तेन्ना ही आपोवणी आयज आमची उणी जायत वतात तेन्ना आमी पळयता संवसारी मन आमच्या कुटुंबांनी भितर सरना आयज आमच्या भुरग्यांक जाय फकत मोबायल्स TV दुसरे गॅजेट्स मोटरसायकल ते मेळ्ळे म्हणटच ते खुशाल ताका मीस नासल्यार उपकारता मागीर दोतोर नासल्यार उपकारता पूण हे सगळी फलगां मारपाच्यो वस्तू ताका आवडटा बाबा भयणीनो आमच्या भुरग्यांक मोगान देवगिरांतीन वाडोवया ती मागतात तितले ताका दिवचें न्हय जायते फावटी जे आमी तिका दिता ते ताच्या फुडें वायटाक पडटा ते पासत आमी देव आपोवणी आमच्या घरांत ओपन करपाक आमी मागुया आमकां कितलें दूख पासून दिसल्यार म्हज्या पुताक दुवेक सोडून दिवपाक आनी ताका यादनीक जावपाक मोठवाशी जावपाक तेन्ना आमी उदारपण देवाचेर दाखोवया कित्याक देव तुज्या सगळें उदार जाला तुका भुरगें दिला तुका भुरगो दिला तेन्ना भुरगो तुजो न्हय देवाचो तो देव मागता आतां ताका दी आनी तुजें उदारपण देवा सगळें दाखय तर आयज हे विसर फाटो घेवन भाव भयणीनो हे देवपणाच्या आयताराक आमी जायती आपोवणी आमच्या ह्या जेजूच्या मोड्यांत मेळून आयज आमी मागणें करता आसतना आमी मागुया सो आमच्या भावार्थाची उच्चारणी करुया स्वत मानता देवा सर परवेदार बाबा स्वर्गात आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पिता आमच्या सगळ्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवे समावलो अंकवार मारयेतान जल्मलो पोंस पिलाताका ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका जिखिपिलो तो मेल्ल्या मनेन देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सर पुर्वेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयंतान जिव्यांक मेल्ल्यांची मुर्सुबी करून येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकदार पातकाचे मोक्षणी कुडीचे जिवंतपण शास्त्राचे जिवीत आमेन मगड बाबा भयणो ह्या वेळार आमच्या गरजा पासत मागुया आनी करून आमच्या गोंयांत जायती देव आपोवणी कोण जावं आनी देव आपोवण्यांक आमी तेंको दिवन आनी भाशेन जायते तरणाटी फुडें सरून हे देवाच्या मोड्यांत वावराडी धाड म्हूण मागुया आमच्या बाप साहेबान बिस्मानी तशेंच पाद्री माद्री आपल्या जिविताच्या तेगींतल्यान देवाच्या राज्याचे बी मनशाच्या गरजांनी तशेंच तरणाट्याच्या जिवितांत ओळखून तांकां जेजूचो मोग चालून दिवंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं विस्वासान मागुया बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची कागाळ कर आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सदांच आपले निस्वार्थी सेवे वरवीं आपल्या गरजेच्या बऱ्या खातीर प्रत्येक एकवटान आनी काही मोगान वावरून जेजूची शांती आपल्या वावरा वरवीं सगळ्यांक शिपडावन तांकां बापाचो आदार मागुया बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची कागाळ कर सगळ्या आमच्या शिक्षकांनी देव सतीश्करांनी आनी आमच्या आवय बापायनी देवा मुखार आपली पयली जबाबदारी वचून भुरग्यांक स्वताचो मोगाचो आनी परवशाचो रस्तो दाखोवन तांकां बापाचो आदार मागुया बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची कागाळ कर आयच्या काळार भुरग्यांनी तशेंच तरणाट्यांनी आपल्या जात्या जिवितांत संवसाराच्या उलोवण्यांक पाठ करून देवाच्या आसऱ्यांवर आपल्या शेजाऱ्यांक सोबे अनुभवून आनी तांची सेवा करून पाद्री माद्री आनी मोटवाशी जावन
पुढे सरल्या पुरवण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे आणि आमची काकूट कर. फाटल्या कांय म्हयन्यांत एक नवो रोग बसला. आमी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबलाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडीत आसा आनी कश्टावता आनी 5,000 अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी खोटाय पिडीत कश्टावतल्यांक बेगीनूच बेगोवणी आनी मेलोल्यांक सासांचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे आणि आमची काकूट कर. दयाळ बाबा हातीकाय तुझ्या भुरग्यांनी केल्ली मागणी आयकून घे आनी आमच्या मागण्याच्या जिविता वरवीं देव आपोवणी कुटुंबांतल्यान उत्पन्न कर म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. गीत घेऊया C18 पेज 36 C18. Corazón orbital, anci corazón orgullar, amico toya azanci toya mita caros मोच्या बाबाकडीन हे मोचे आनी तुमचे बलिदान सत्प्रभेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत केलेले आमच्या नव्या पवित्र विचारावा सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुजे पोरजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून तिच्या कडेन रक्ताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी बाबाटान सोत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फोड आमकां मेळासो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं आमची काडसाण आवया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्वोर्वेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजो क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सभेक आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता. बगर शासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचे प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून शासनाक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो बूट बगूंक आमी भरवशान रावता. ह्या पासत आतां देवदूतां बरोबर आनी तुज्या अजापांचे पदवेची दिनवाशी काडटान आमी तुजी स्तुती गायता. Serves por a
पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचांनी ताणें उदो घेतलो तुका दिन पासून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी फुडे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत सबर तुमची तेच पुरी शेवट जातूच ताणें कास घेतली कनोब्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आनी फुडली तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक बरोचे रगत पातकांचे भोगसणे मेळटात तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उडासाक करात तिसरो काम चालून बाबार्थाचो गूट परगटुया तुज्या कोर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया संवसाराच्या सोडवणदाराक आमची सोडवण कर बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो अंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन भासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलीप नारी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान हाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या बाबा बडीची कातूर कर तांकां तुजे ताकदीत मेल्ल्यान समेस्तान तुजे पोरजोडीक तुका मोड पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये संगती भाग्योन तुजे तिचो पती भाग्यवान तुजे भास भाग्यवान दोन दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाडो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर परबेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणाक देवाच्या बड्यात आमी सगळीं भावरोटी वेगवेगळे भाशेन एकूच आमचें काम आमी सगळ्या सगळ्यांनी जेजूक भोवाय घेवन तुमी म्हजे भोवाय आमची बरी देख आमची बरी चाल आमच्या मागणाचें जिवीत यात्निकाचें जिवीत मोडवाशाचें जिवीत आजाराचें आंकवाराचें जिवीत एकूच आमकां परगट करता की आमी आमच्या बऱ्या जिवितांतल्यान जेजूचे भोवाय जावन ताका आमी साक्षी दिवं ते आमी सगळ्यांनी उमेदीन मोगान करून जेजून शिकयलेले प्रार्थना म्हणून म्हाका लागीं मागली आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र आसा तुजें राज्य आयो तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात आसा आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां कायलीक पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत संस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखात आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यात आमी भरवशान वातरायता तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पापांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रासोची पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या आसा सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक फुडें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पापकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक
सुमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं तुमचे माई मुखार एकामेकांक शांती दिवया. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. हो असो जेजूस जो आमकां विरीतपणी आयच्या दिसा आपोवणी करता आपल्याच्या मोड्यान उमेदीन बावरूंक आनीक आमच्या तरणाट्यांक विरीतपणी तो आपयता. याज्ञिकपणाचे आपोवणी घेवन तांणी हो भाव ताच्या फुडें व्हरूंक आनी हे वेळार आमच्या काळजांत भितर सरूंक सोदता. आमी सगळ्यांनी ताचे जिविताचे आमच्या जिविताचे गवाय जावं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणान वांटो घेवंक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावो ना. तुज्या एका चित्रार म्हाका भलायकी मेळूं. ओत्मीक कुमन्यांचे मागणे म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूं सासरल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Gesù moia ora, Gesù svati ora, sugitato piano, solo magaio, Gesù moia. Jesus mati ora, sugitato piano, solo magaio, प्रार्थना. स्वर्गीच्या बाबा, तुवें संस्कारांनी तूं आमकां तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी गोड दिताय. आमच्या स्वताक लागून परतून परतून आमी पडटात तेन्ना ह्याच पडान तूं आमकां दयेन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सरुणेचो फोड आमचे जिणेचे चालीन आमी भोगीचो आनी दाखयसो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी ह्या सुमाराक दिसा साती तुमच्या मुखार दवरता. फाल्यां आयताराक आसेल्मो फाल्कन आनीक वेल्चो पिंटो प्रभातिस्मा वयतात. 21 जॉन फेर्नांडीस जयदसवन भायर एल्टन फेर्नांडीस आनी मायकला फेर्नांडीसाची बसत ती मागूंक वयतात. 22 रिना फेर्नांडीस जयदसवन तशेंच भलायकी खातीर मागूंक लायतात. रुबी पेरेरा आपल्याचे भलायकी बसत. 23 बुधवारा दीस
Amaya Rocktown, ibigyan ko po yung Dalmat yung oras manita. At yung ito sa mga. Dabay, Pilipin Korea, Anika, Lanvin Fernandez, at Razor Nis Manita, kasi pasok mabang pagbilansa. So, Bismil, Andresa Fernandez, at Chairman ng Church Devastator, Nis. Dabay, Dave Carvalho, at Lakwele, Dalmat yung oras manita, tani mabang pagbilansa. Punches Tarkir, Jose Santan Falero, atau Atmianis. Dabei Kimberly Barreto, di Milagrina Almeida, Plazol Dismaritat Alkai, nanti pasot mabun payudas. Service Tarkir, Gracias Family, atau Relati pasot di Deson, Vedeta, dabei Shelton Pereira, atau Katir mabun payudas. Stratton Pereira, pasot mabun payudas. Aitoradis, bagi mencari orang yang solsti jawandi jawab argadun, apa itu sebesar magung kita. Service por तुमचे सवे असो, तुमचे सर पवित्र देव, आप अनेक पुत, अनेक पवित्र आत्मा, तुमचे आशीर्वाद करो. देवा कोणे खातीर मागून आनी तुमच्या पुतांक देवा पिता तेन्ना सगळो ते कोताका दिवन वचून या क्रिस्ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. Victoria F23, page 96, F23. Wotuya, Krista Shanti, Wotuya, Krista Shanti, Wotuya, Krista Shanti, Wotuya, Krista Shanti, Wotuya, Vai Cortoria, Wotuya.